बापाचे, पुताचे आणि पवित आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो तुमक सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उत्तराच्या निळाक स्वागत. आज नोव्हेंबर महिन्याची 20 आणि 2 तारीख संध्याकाळच्या 33व्या हप्त्याचो शुक्रार, फ्रायडे ऑफ द 33rd वीक. आज आमी सा सिसिलिया हिचे स्मरण करता. ती एक अंकवार तशेंच रक्त साक्षी आणि सुमेस्त कॉयरिस्तांची पात्रोन. आज सक्कड कॉयरिस्तांक आमी ह्या दिसाचे सुभाशय पाठयता. तर आता देवाचे उतर वाचचे खातीर आयच्या वांजेलाचेर आमचे मौन कंचोवया. सान लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. तवळ जेजू देवळा भितर सरलो. थंय वेपार करन आसल्यांक भायर धांवडावन ताणें म्हळें, म्हजें घर एक मागण्याचें घर म्हूण पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, पूण तें सोरांचें बुयार केलां. तो दिसपडते देवळांत शिकयतलो, पूण प्रधान याजक, शास्त्री आनी लोकांचे मलबारी ताका नाश करूंक सोदताले. कितेंय उपाय करचो म्हणून तांकां कळनातलें, कित्याक लोक सकड जीव सोडून ताची शिकवण आयकतलो. देवाचें उतर हें वखाणी तुका क्रिस्ता. कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावा आनी भयणी, देवाचें घर मागण्याचें घर. आमकां देवाळांत गेल्लेशीन भोगचें एक पवित्रपण. देवाळ एक पवित्र सुवात म्हणून. आनी देवाळांत वा देव तेंपलांत, इगर्जेंत, एका कोपेलांत आमी पवित्रपण आशेता. आनी तो जागो जावन आसा जे नैतीकपणाचो, मागण्याचो आनी पवित्रपणाचो. आनी थंय कितेंय दगलबाज, जुल्म, अनैतीकपण घडटा तर तें आमकां दुखता. एका भावार्थी मनशाक दुखता. थोड्या वर्सां आदीं कोडयाळ एडोरेशन मॉनेस्ट्रींत कोणेंगी मूलभूतवादींनी येवन कुरीस विद्रूप केलो आनी ती स्टॅच्यू मारून उडयली. आनी थंय आसलो पवित्र सक्रामेंत तांणी काडून उडयल्लो. आनी हें पळयल्लो लोक, क्रिस्तांव लोक, रोडाक देंवोवन तांणी प्रतिभटन केलें. कोणी एका भावार्थ्या धर्मीक मनशाक आपलो मागसो जागो पवित्रपणाचो जागो जावन आसा म्हणून एक मनीस जावन आमकां भोगता. तशेंच देवपूत जावन आसलो जेजू जेरुजलेम टेंपलाक आयिल्ल्या वेळार आपणाचें बापाचें घर तें जावन आसलें ताका. आनी तो देव म्हळ्यार कोण आनी देवतानूच तो आयिल्ल्या वरवीं पवित्रपण म्हळ्यार कितें म्हणून ताका सगळें कळीत आसलें. देखून तो सुरसुरलो जेरुजलेम देवाळ पळोवन. आनी तो म्हणलो, म्हजें घर एक मागण्याचें घर, पूण तुमी सोरांचें बुयार केलां. कितें शास्त्रींनी, मालगड्यांनी आनी फरिसांवांनी जेरुजलेमाचें टेंपल सोरांचें बुयार तांणी कशें केल्लें. जायतो लोक जेरुजलेम टेंपलाक मागणें करूंक येतालो, पास्काच्या वेळार भेट दिवंक येतालो. तें एक यात्रीक जागो जावन आसलो. ते आयिल्ल्या यात्रिकांतावन लुटताले, बिझनेस करताले, पयशे एक्सचेंज करताले. थंय जेरुजलेमाक टेंपलाक पयशे घालीचे जाल्यार एक पर्टिक्युलर करन्सींत घालीचें आसलें. आनी ते देखून थंय पयशांचो विनिमय, एक्सचेंज आसलें.
आनी अशें एक्सचेंज करतना कमिशन इंट्रस्ट अशें म्हणून जायते ते लुटताले. तो एक व्यापार असो वाणिज्य जागो जावन बदल्लो. मागण्याचें घर जावन तें उरूंक ना. आनी जेजूक हें कळीत आसलें. देखून जेजूक भोगलें म्हज्या बापाचें घर एक व्यापार वहिवाटाचो धंदो जाला. हें बयलें एक देवाळा विशेंत आजुनी जायते यात्रीक जागे मागण्याचे सुवातीगी वा व्यापाराचें थाणगी म्हणलें आमीच व्हरोन पळय जाय. दुसऱ्यान देवाळ केवल फिजिकल स्ट्रक्चर मात्र न्ही. देवाळ आमची कुडी एक देवाळ, देवाचें तेंपल आनी देव तातूंत वस्ती करूंक आशेता. पूण हें देवाचें तेंपल आमची कूड, आत्मो, काळीज आमी कशें दवरला. जेजू आज म्हज्या काळजाक येत जाल्यार हें स्वरांचें बुयार म्हणटा गी वा म्हज्या बापाचें मागण्याचें घर म्हणटा गी. केन्ना एका मनशाचें नैतीकपण उणें जाता तेन्ना ताची एक कूड स्वरांची बुयार जाता. देंवसाराचें ठिकाण जाता. इंग्लिशान भोव सोबीत सांगणी आसा, आयडल मायंड इज डेवल्स वर्कशॉप म्हणून. खंयच्या एका मनशाच्या कुडींत वा तकलेंत आत्म्यांत कितेंच सकारात्मक चिंतप आनी बरेंपण ना थंय देंवसाराचें तें ठिकाण वा ठाणें जावन बदलता. कित्याक कोणाक काम ना ताका देंवसार काम दिता आनी देंवसाराची कर्तुबां ताचे थंय येथेच जातात. देखून केन्ना पवित्र आत्मो आसा आमचे थंय देवाचें पवित्रपण, सुडसुडाय, पवित्र आत्म्याची देणी आमकां हेरांक बरें करूंक आनी आमकां सर्गीचें राज बांदूंक जायती प्रेरण आमकां मेळटा आनी आमी केन्नाय एक्टीव जाता तातूंत. पूण आमी कितेंय करना वेळार आमी एक्टीव जाता देंवसाराच्या सक्तीन. कितेंय पाड करच्यांत, वायट करच्यांत. आनी आमची कूड जावन आसा पवित्र आत्म्याचें तेंपल आनी देव थंय वस्ती करूंक आशेता. आनी आमच्या कुडींत आमकां पवित्र त्रिंदाद रावूं जाय आनी देंवसार न्ही. देखून आमचें कुडीचें देवाळ आमी नितळ दवरया. स्वरांचें बुयार करचें नाका. कशें हांवें नितळ दवरचें? पयल्या सुवातेर मागणें आनी वरेसांव आमच्या जिवितांत कितलें सर्तीक आसा तितलें आमची कूड, मोत आनी आमचें काळीज नितळ आसतलें. दुसऱ्यान सक्रमेंत जावंक पुरो कुमसाराचो सक्रमेंत. पातकाक एक व्हडलें वखद आमी सगळें सुकोवन पडटा. पूण देवा हांव बोगसाणें मागल्या वेळार आमी आमची कूड आनी आमची मोत, आमचें काळीज नितळ दवरता. अंतस्करण आमी नितळ दवरता. आनी जावंक पुरो युकरिस्त जेजूची कूड आमी सेविल्ल्या वेळार, ताची कूड पवित्रपणान आमी सेविल्ल्या वेळार तो येवन आमचे थंय वस्ती करता. आनी हेरांक आमच्या कुडीन कोणाकय जागो ना, देवाक मात्र. देखून आमचें कूड देवाचें वस्ती घर जावं दी. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो, एक घडी आमच्या दोळे आमी धांपया. आमची कूड आनी आत्मो आनी आमचें काळीज सोम्याक समर्पण करया. मोगळा बापा, तूं आमच्या कुडींत आनी आमचे थंय जियोंक आशेताय. तशेंच आमच्या इगर्जींत, आमच्या तेंपलांत, देव तेंपलांनी, पुणशेतांनी तुजी येताय. आनी थंय आमकां तुजो देवाचो अनुभव आमकां भरपूर मापान मेळटा. आनी असल्या सुवातांनी आमी शिस्तेन, पवित्रपणान सांबाळूंक आमकां कृपा दी. तशेंच आमची कुडीची शिस्त आनी नितळकाय सांबाळूंक आमकां कृपा दी. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत देवाच्या उतराची गोडसाण आनी त्या उतरांतावन आमकां जावच्या बरेपणा विशेंत हांगासर सांगला. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा म्हणून किर्तनाचो श्लोक म्हणटा. आनी उपरांत, तुज्या तोंडांत तावन येतात ती नियमां, म्हाका रुपया आनी भांगारा प्रास चड मोलादीक. तोंडांत मोवा प्रास चड गोड रुचीक. तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. खंडी जावन
देवाचें उतर तें गोडसाणेन भरलां. थोडे फावटी कोडू जाता, कितें म्हळ्यार तें पाळूंक तितलें सुलाभ न्हय. पूण जर आमी पाळटाव तें खंडीत आमचें जिवीत गोड करता सोड न्हू कोडू करिना. पळय आमी गुळी खाताना ती भायल्यान कशी आसता, गोड आसता, भितर उपरांत कोडू जाता. पूण कोडू केल्यार मात्र कितें जाता, पिडा गूण जाता. तशेंच देवाचें उतर. तर ही चिंतना मोतीन दवरनो हें किर्तन आतां आमी मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. सगळी संपत म्हाका मेळिल्ले बरी, म्हजे वोंट तुजी विधी वाचनां वर्णीत आसात. कित्याक तुज्यो आज्ञा म्हजो संतोस, तोच म्हजे सलहेदार. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुज्या तोंडांतावन येतात तीं नियमां म्हाका रुपया आनी भांगारा प्रास चड मोलादीक. तोंडांत मोवा प्रास चड गोड रुचीक, तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. तुजी कुशी म्हळ्यार म्हजे ससनाचें दायज, तीस म्हज्या काळजाचो आनंद. तुज्या आज्ञांक आशेवन लालून आसता, उक्त्या तोंडान हांव उद्गारतां. तुजें उतर म्हज्या तोंडांत मोव कशें सर्वेस्परा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशिर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगच्या इश्टनो, आयचो नियाळ दिला मनदीक बाब विजय डिकॉस्टा हांणी तुमचे नांवे तांकां देव बरें करूं म्हणटा. सांगताच जे कोण आज जल्म दिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन फादर रतन अल्मेडा कर्मिलेत, आल्किमुस दे नोरोन्ना कोलवाले गोंयांतावन, जिशन VC केंगेरी बेंगलोर तावन, रेबेक्का मेगन सिक्वेरा UK तावन, जुलियट डिसोजा फेरार तावन, नोलन लुकस जेम्स कुडुपू मंगलोर तावन जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. सांगताच देवदेन अलेक्झांडर पिंटो पुत्तूर मंगलोर तावन आनी पुलगत्रिंतलासच्या सरत्म्या पासोत मेबल फर्नांडीस कालिना मुंबय मागता. आमकां सगळ्यांक सर्वेस्पर देव काकुळतो ताकोंदी सर्गीचे राज फावो करून म्हणून आमी मागया. ते सांगता फिलिप आनी सेलेस्टीन पिंटो नेल्ली कट्टे कारकळतावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां, तुमचे कुटुंबा जिवीत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पेरेरा कर्मिलीत याजक. फाल्यां परत मेळटा. मोग आसूं.